4 वाती हळू जळून असल्यो. वळवताल्यान त्यो वाती एकामेका लागीं उलोवचें आयकसारकें आसलें. पयली वात म्हणाली, हांव शांती, पूण आयच्या काळार कोणी हांवें पेटोवन उरचें आशेना. अशें सांगून शांतीचो उजवाड पालवता आनी संपूर्ण भायर सरता. दुसरी वात म्हणटा, हांव भरवसो, ह्या दिसांनी म्हजी गरज कोणायकिना. अशें भरवशाची वात पालवता आनी संपूर्ण पयस जाता. खंतीन तिसरी वात उलयता, हांव जावन आसा मोग, पूण जळोन उठची शाती म्हजे थंय आताना. लोकान म्हाका कोनशाक लोटलां, तांकां म्हज्या प्रामुख्यतेची विसर पडल्या. ती आपल्या भोंवती आसलेल्यांचो मोग करूंक विसरल्यांत. शेकी गळाय विने मोगा वात पालवून गेली आनी पयस जाली. एकाच दिसांनी एक ल्हान भुरगें थंयसर भोंवता आनी ह्यो वाती पालवून आसच्यो पळयता. तें भुरगें हुसकेन विचारता, तुमी कित्याक जळनात? तुमी ह्या संवसाराच्या अखेर पर्यंत जळून आसूंक जाय. तोळ चवथी वात वळू त्या भुरग्याक सांगता, भियेनाका, हांव जावन आसा पातयेनी. हांव जळून आसा पर्यंत आमी उरलेली वाती परत्यान पेटोवंक शकता. परजळच्या दोळ्यांनी त्या भुरग्यान पातयेनीची वात पेटयली. शेकी उरलेल्यो वाती मुखारून तें भुरगें म्हणालें, पातयेनी केदींच आमचे जिणेंतावन पयस वचूंक सोडिनाकात. पातयेनी आसल्यार कितली पाड जावन जिणी ती शाबेत उरता. संगी शांती, भरवसो आनी मोग सदांच परजळोंक लागतात. देव बरें करूं.